हांव नितीन पंबरपुरा दिसो हांव बंटा कलसो हांव सांजेर खेळूंक वयता घरा मस्त लेट करून वयतालो हांवें म्हाका विचारतालें कित्याक लेट येलें म्हूण तितलेक हांव मस्त जोर करतालो मस्त राग येतालो म्हाका हांगा येतरी म्हणजे आवयचें मोल कितलें म्हूण म्हाका कळ्ळें आनी हांव घरा बागणेकर म्हणल्यार हांव मोबायलार सॉंग आयकतालो मागणेकर म्हणल्यार हांव सॉंग सांगतालो म्हणजे तोंडार हांगा येता म्हाका कशें मागणेकरी जेवण म्हाका कळ्ळें घरा बायबल वाच म्हणल्यार हांव दुसरे क्वेश्चन पयस असो मोबायलार नेटार बरो खेळटालो मोबायलार बरो हांगा येता म्हाका कशी मागणेकरी जे कशी बायबल वाचायची म्हाका कळ्ळें थँक्स अ लॉट. मुझे नाव ग्लोरिया हांव मोरयाच्या कथावीन फिल्कस नक्रेतावन आयल्या मेच्या 27 तारीख संजे 8 वरांक हांव पिकनिका तावन पाटी येतना म्हाका कालेगी बॅलन्स चुकून हांव स्कुटी तावन पडली म्हाका इतलें सोलोंक जायनातलें की हात वयर उखलूंक जावना फूल बेड रेस्ट हेरा दीस मम्मीन रिक्षार घाल म्हाका पयलूर आस्पत्रेक व्हेलें हांव बेड रेस्ट फूल बेड रेस्ट एक काम करूंक जायनातलें फूल माय हाडून दितली म्हाका माय आनी मम्मी खावंक जेवंक फुल्ल आनी अशें जातना पप्पा भायर तावन कॉल आयलो पप्पाक हांवें सांगूं ना कित्याक म्हळ्यार तो मस्त मोग करता म्हजो ताका टेंशन जाल्यार मागीर मलगाडी तूं हांव 4 वर्सां उपरांत जल्मल्ली काय हांव पडटा वचून देखून मम्मीक सांगलें हांवें सांगनाका ताका कित्याक मस्त टेंशन घेता तो देखून हांवें ताका सांगूं ना तो म्हणालो तूं पडटा वा मुळकी 2 चॉयस दिले पप्पान पडटा वा मुळकी वच म्हणून बट म्हाका कांय करूंक जावना हांवें सांगूंक जायना हांव पडल्या गाय जालां म्हाका स्कुटी डॅमेज जालां कांय सांगूंक जायना म्हाका नो ऑप्शन्स देखून हांवें चिंतलें आतां काले करचें मम्मीन म्हळें वच मागीर म्हाका पडटो वचूंक चान्स मेळो ना कितें मस्त पयस म्हज्या वाटो कोणी व्हडा नातले मागीर पप्पान म्हळें तुज्या फ्रेंड्साक घेवन वच आनी हांव म्हज्या ओन भयण आनी म्हज्या काजीन भयणी वाटांक आयला म्हज्या फ्रेंडा येवंक जावना बिकॉज ऑफ सम रिजन्स हांव तांकां काय येवन आयलें फर्स्ट दीस येतना म्हाका हांगा सोलोंकूच जायना म्हजें बॅग भयणीन घेवन आयलें हांव सदांय मम्मीक कॉल करून सांगतलें मम्मी म्हाका जायना मम्मी दिंबी घालूंक जायना सगळें दिंबी घालता म्हाका जायना हात वयर करूंक जायना हालेलुया म्हणूंक जायना मम्मी म्हणून ताचे उपरांत हांव स्टार्टींग येताना हांगा कितेंय बोर जालें ते वचून ऑफिसांत वचून एंट्री करतना कोण एकलो दादले मनीस बसलो म्हाका वतना तो फादर फ्रँकलीन म्हणून हांवें म्हळें अंकल पप्पान रूम बूक केला काय आमकां ते रूम जायचे म्हणून तो म्हणलो आं म्हणून मागीर हांवें चिंतलें फूल चेंज कोणी ना लोक कोणी ना आमी तो एक चेडवो आनी तेका मागीर एकलींत आयली मागीर स्टार्टींग कितें फूल बोर जालें कोणी कांय गमत जावना कांय ना फूल भोंवल्या आमी फूल उलयतलें हांव मागीर कितें नेक्स्ट डे फूल चेंजीस जाले मम्मीक हांवें कॉल करून सांगलें मम्मी म्हाका कालेगी जाता पांयांत मस्त किंड आयला पांय म्हाका जायना मम्मी हांव येता पाटी म्हणून मम्मीन म्हळें ना राव मागीर ही पुराय गम्मत करना आसली तांचे वांगडा हांवूय अशें टायमपास करतलें अशें नेक्स्ट डे एडोरेशन आलें आनी एडोरेशन टायम हांवें मागलें हालेलुया म्हणून फूल मागलें कितेंय बरेंपण जालें हात एकच पेटी हात वयर घालो एकच पेटी दिंबी घाले I don't know what happened to me. एकच पेटी सडनली हांव गुण जाली प्रेज द लॉर्ड पडटा गेल्ली बट स्टील म्हाका हांव वर्सां हांव पप्पा वाटो पडटा वतली बट म्हाका तितलें बरेंपण जावना बट हांगा काल इनर हिलींग सगळं फूल चेंज आज आत्तां होली स्पिरीट ताजे हें आसता पवित्र आत्म्याचे मागणे आसतना फूल चेंज जालें काले तकली गुंता इतली तकली गुंवली की कितें की काले सुनामी आयिल्लें बरेंच जालें फूल चेंजीस जाले म्हाका हांवें चिंतलें इतलें पावरफूल लागी युट्यूबात हांव इतलें पळयल्लें एकली मनशां अशीं पडटेली फूल चेंज जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हजें नांव प्रिया म्हणून हांव नकरे फिरगस दितावन आयलां म्हाका डिसेंबरांत किडनी स्टोन जाल्ले एंड म्हाका एक स्टोन ब्लॉक जाल्लो इतली दूख आसली की हांव सोसूंक जायनातली इतली दूख इतले पाट दुखतली की लास्ट म्हजें स्कॅनिंग जाल्लें एंड हांवें फॉर द फर्स्ट टायम हांवें जेजू कडेन मागलें की जेजस प्लीज म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल येवं दी म्हणून एंड डाक्टरान म्हाका दाखयलें की दोनी फातर ना एंड यू ऑल रायट म्हणलें इतलें हांव फर्स्ट इतले जेजूक हांवें थँक्स म्हणलें की इतली खुशी जाली एंड वोदोड आराधना टायमार पात्रेबान येवन म्हाका आपडलें एंड पात्रेबान म्हजो मांडो वयर केलो आनी कुरीस काडलें तेदोना हांवें पळयलें एक वायट लायट आयलो वयर तावन येवन म्हज्या माथ्या
भितर रिगलो की म्हजे सगळे बॉडी तर इलेक्ट्रीक शॉक सगळे वायट जाता एंड हांव इतले बो मारूंक लागली की कितें जाता म्हाका समजोंक ना एंड हांव जेजूक सांगलें की इतलें जेजू प्लीज हेल मी गिव मी द स्पिरीट एंड पो योर स्पिरीट अपॉन मी इतलें म्हणलें की एंड म्हाका आतां इतलें भोगत्या की जीजस कंप्लीटली हील्ड मी प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव प्रियल हांवें नक्रेतावन आयल्या हांव आतां सेकेंड पी यू कंप्लीट जावन आनी फर्स्ट इयर डिग्री म्हज्या पापाक टेंथांत एक मस्त आशा आहली तो कश्टकाण काम करता म्हाका सांगतालो प्लीज तूं बरें करून शीक तुजो फोटो एक पुटी पेपरार पळयचे म्हाका डिस्टिंक्शन काडला म्हूण मस्त आशा आहली पूण हांवें सांगलें म्हाका 100% हांवें नेग्लेक्ट केलें पूण टेंथान म्हाका बरे पर्संटेज येवना पप्पान सांगलें ओके हांव सोड नेक्स्ट इयर सेकेंड पी यून म्हणी बरें करून मार्क्स काड सांगलें फर्स्ट पी यून हांवें सांगलें म्हाका स्कूटी जाय स्कूटी हाडलेली मोबायल जाय मोबायल हाडलेले फर्स्ट म्हाका दोन व्हडले भाव आनी लास्ट हांव तांणी कांय जाल्यार दिनात तरी म्हाका काले जाय पुरो दिताले हांव एक पोटी जाल्यार म्हाका पुरो काले जाय दिताले मोबायल आयले उपरांत हांव मोबायलारच सर म्हजो टायम स्पेंड केलो फर्स्ट पी यू जाली सेकेंड पी यून तर पप्पा फस्टावन स्टार्ट केलें प्लीज बरें करून शिक हांव तुजे खातीर इतले कश्ट काडटा नाल्यार हांव गांवांत रावता आसलो तुजे खातीर थंय रावलो नाल्यार म्हाका चेडे आहले रोवना तुका चेडो तुजें शिकोवन जायचें म्हूण मस्त आशा आहली हांव शिकता आयली पूण म्हाका शिकोवंक मन नासलें सगळो दीस मोबायलार एग्जामाच्या पयले दिसा हांव शिकोवंक स्टार्ट केलें सेकेंड पी यूची एग्जाम आयली हांव सकाळीं एग्जामाच्या दिसा सकाळीं 3 वरांतावन 5 वरां 2 घंटे वाचता आयली सत्संगी जाल्यार म्हाका वाचूंकच म्हणना मम्मी म्हाका बूक काडून बसताली पूण बुकां पोंदा म्हज्या मोबायल आसतालें मम्मीन सांगलें वाचता वय हांव वाचता रुमा भितर डोर लॉक करून हांव वाचता म्हूण स्टार्ट करता एग्जामा पयले हांव वाचलें 2 घंटे म्हज्या बापूय सांगलें सकाळीं 3 तो 5 वरां म्हणसर वाचल्यार 90% तुज्या मोतीन उरताय कांय जायना म्हूण भियान एग्जामा गेली रिजल्ट पाटी पडले म्हाका बेन दिसलें म्हाका गोत्तालें 80% एबो येना म्हजें म्हूण पप्पा सांगतलो येता गी पुता येता मस्त आशा आहली बट हांवें सांगलें ना येवचें ना बट तशें मागीर थोडे पटी सर म्हाका राग येतलो वय 100% म्हाका पुरो बरो हांवें तशें सांगता आयलें रिजल्ट आयलें देवा कडेन मागलें फर्स्ट हांव देवा कडेन चड मागूंक येवचा नासली त्या दीस काल जाल्यार गुतना मागलें म्हजे रिजिस्टर नंबर घाले ओपन करतना 85% आयलें म्हाका पप्पाक फर्स्ट फोन केलें पप्पा कडेन सांगलें म्हाका 85% आयलें फर्स्ट टायम तो म्हणालो तुजो फोटो म्हाका खंयच्या पेपरार तुजो फोटो पुरो आयला तो म्हाका पळोवंक आसा तुका म्हणलो हांवें आतां पुरा कडेन कलेक्ट करून ती पेपर दवरल्यान पळय पप्पा म्हजो फोटो म्हण तो आतांय म्हणटा मोबायल नासले जाल्यार तूं आनकी चड काडटाले म्हण वय मोबायल नासले जाल्यार हांव आनकी चड काडटालें सत्संग जावन शिकोवंक हुशार मोबायल आयले उपरांत म्हाका काल जाला गुंतून आतां समेत हांव रेतीर आयले उपरांत मोबायलार सगळो दीस हांव वेट करताली केदाळा रेतीर मुख जाता मोबायलार केदाळाक शिकचें म्हण केदाळा पळोवचें म्हण वयल गेल्या फुडले मोबायलार उलोवंक ते स्टार्ट केलें पूण म्हाका दीस वयता फर्स्ट डे कांय जावना सेकेंड डे कांय भोगूंकूच ना बट वयता जेजूची शिकवण करता आज म्हाका पवित्र आत्मा काल जालें गुंतना पाद्रावान हात दवरतना तकली गुली हे पोटी पडली म्हाका कळोवंक ना उठून बस काले गुत्र तकली फूल गिर म्हाका आतां घरा वचून पळय जावं मम्मी काले सांगता म्हाका गुतना आनी फुडें हांव बरी जाल्यार हांव साक्ष दिवंक येता खंडीत